हॉस्पिटलाक वचपाच्या टायमार सुद्दां येवन मारला ताका. एक हाफ मर्डर केसूच न्ही. पुलीस सुद्दां कोणी काय येवंक ना वाचोवपाक त्या टायमार. मे बी थंय विघ्नेश नायक जाल्यार म्हाका दिसना तो पयलीं टायर्ड आशिल्लो, पियोन येयलेलो. इतल्यो बुरश्यो आमच्या लेडिजांक तेणें गायो मारला म्हणून हे सगळे गेल्ले बाबा उलोवपाक म्हणून. पूण तेंचे सगळे भुरगे येवन अटॅक करपाक लागले. तोणयो बिणयो घेवन येवपाक लागले. इनफॅक्ट ज्यो नाचता जे गडे घेवन नाचता त्यो तोणयो घेवन येवपाक लागले फक्त मारपाक म्हणून. सामकें अशें मारूनच उडोवपाक म्हणून. आनी तेंचे सगळे भुरगे सुद्दां आमकां ट्रॅक करताले की मारून उडयतले तुमकां, मारून उडयतले पळय जालें. बेश्टोच तरी तो एकलो गावलो म्हणून ते सगळे 30-40 जाणां तेंचेर चडल्या. आनी असो मारप हें तरी खंयचेच पारंपरीक खंयचेच मेळ करपाना. आनी खंयचोच जो मास्टर जो आपल्याक म्हणटा तो विघ्नेश नायक जाल्यार म्हाका दिसना तो पयलीं टायर्ड आशिल्लो, पियोन येयलेलो. इतल्यो बुरश्यो आमच्या लेडिजांक तेणें गायो मारला म्हणून हे सगळे गेल्ले बाबा उलोवपाक म्हणून. पूण तेंचे सगळे भुरगे येवन अटॅक करपाक लागले. तोणयो बिणयो घेवन येवपाक लागले. इनफॅक्ट ज्यो नाचता जे गडे घेवन नाचता त्यो तोणयो घेवन येवपाक लागले फक्त मारपाक म्हणून. सामकें अशें मारूनच उडोवपाक म्हणून. आनी तेंचे सगळे भुरगे सुद्दां आमकां ट्रॅक करताले की मारून उडयतले तुमकां, मारून उडयतले. विघ्नेश हो मास्टर पॉयंट आवट करून म्हणपाक लागलो की हेका मारा. ते पुलीस सुद्दां कोणी काय येवंक ना वाचोवपाक त्या टायमार. मे बी थंय कितें झगड्यो हेवटेन चालू आसतल्यो म्हणून पावोंक ना. बट आतां सद्याक तरी केस केला. तितून हेजी चूक नाशिल्ली, तो फक्त पळोवपाक गेल्लो थंय. फक्त आतां मर्डर एक्चुली इट्स मर्डर केस, हाफ मर्डर केसूच न्ही. तकलेक बीन मारप म्हटल्यार इतलें रगत येवन सुद्दां बाबा हॉस्पिटलान वचपाक दिवना ताका. हॉस्पिटलाक वचपाच्या टायमार सुद्दां येवन मारला ताका. आनी तो केस पळोवया आतां सांगला वाळपयच्या पुलीस स्टेशनान की करतले म्हणून कितें ते होप आसा करतले. सगळे होप धरून आसा. वाळपय उत्सव जालो तेन्ना आमचे आनी सुरगाचो तेंचो वाद जालो फुडल्यान. हांव फाटल्यान आसलो, म्हाका कांय खबर नासलें. वाद जाला म्हणून हांव फुडें गेलो तेन्ना पयल्यार ते झगडटाले. तेंचो तो मास्तर आसा विघ्नेश नायक, तो बुरश्यो गाळ्यो घालपाक लागलो आमच्या मेळा भुरग्यांक. म्हणून आमी तेंकां विचारलें गाळ्यो कित्याक मारता जाल्यार ते आमकां मारपाक येयले तेन्ना तो विघ्नेश नायक म्हाका पॉयंट करून म्हणपाक लागलो वच तो भुरगो हेका मारा म्हणपाक लागलो. म्हणून एकलो तो सायराज नायक म्हणो चेडो तो येयलो आनी म्हाज्या फाटल्याच्यान तोणी मारली डॉलाची. आनी म्हाका मागीर ब्लिडींग जावपाक लागली. मागीर ते सगळे 30 जाणां येयले म्हाजेर चडले एकल्याचेर मारपाक म्हाका. हांवें फेसार मारता म्हणून हात घातलो तेन्ना म्हाका हांगा इंजरी जाली. आनी म्हाका ते अशें मारपाक येता म्हणून हांव फाटीं गेलो तेन्ना मागीर म्हाका तेंच्यांनी असो एक आड्याक असो धरलो आनी सगळे येवपाक लागले. मागीर म्हाका कोणूच लोक येवना हाडोवपाक. फर्स्ट म्हणल्यार हे एकलेच येयले हाडोवपाक म्हाका. आनी मागीर एकलो आसलो पुलीस तेणें हाडूना आनी मागीर ते गेले. तेंकां मागीर लोकांनी काडलो सायडीक. आनी मागीर म्हाका परत जेन्ना हांगा व्हरताले हॉस्पिटलान तेन्ना म्हाका परत हाडिल्लो ते विघ्नेशानूच हाडिल्लो. आनी तेजस म्हणटा तो चेडो. आनी म्हाका मागीर परत एसॉल्ट केलो तेंच्यानी. ओके, आता तुम्ही पोलीस कंप्लेंट फायल केला तेची? हय केलें. कितें आश्वासन दिला? तेंच्यांनी सांगलें आमी एक्शन घेतलें म्हणून. ते सगळ्या भुरग्यांची कोण आसले चेडे व्हिडिओचेर बीन सारकें दिसता तेंचे आमी नांव सांगलां. आनी कोणाची नांव कळना तेंकांय तेंच्यांनी पळयता म्हणून सांगलां. आनी पुलिसान सांगलां आपूण एक्शन घेतलें म्हणून. ओके, हेच्यान पयलीं ते पार्टी आसली तेचे वरवीं तुका थंय कॉल बी कितें येतालो? सांगले तेन्ना शिगमोत्सव आसलो तेन्ना ते विघ्नेशान म्हाका हांव वयतालो तेन्ना म्हाका एकल्याक हाडून म्हाका थ्रेट दिल्ली की तूं तेंकां वाजोवपाक गेलो जाल्यार तूं गेल्यार तुका मोडून घालतलो. त्या संदर्भात पोलीस कंप्लेंट बी केल्ली ना हें पयलीं? करूं नासलें हांवें ताका म्हणलेलें तूं कोण म्हाका मोडून घालपी काय म्हणून. म्हाका जाय थंय वयतलो म्हणून. मागीर तेणें ते पयर म्हाका पॉयंट आवट करून सगळ्यां कडल्यान हें करपा लागलें. ज्या दिसा इन्सिडंट जालो त्या दिसा पोलीस कंप्लेंट कित्याक करूं ना? म्हाका खबर नासलें न्हू तो अशें करतलो म्हणून.